सरकाराची लोकांक दिसाची 24 वरां उदकाची पुरवण करपाची मोख आसा आनी कांय लोकांनी ताची फकाणां करपाचो यत्न केलो तरी आमी ते दिकेन काम करतात. फकत लोकांचोय तेको आमकां जाय अशें भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगले. सांगोळडे मतदारसंघात नवे उदकाचे पायपलायनीचे मुळावण घाले उपरांत ढवळीकार उलयताले. ह्या वेळार थळावे आमदार जयेश साळगांवकर हेय तांच्या वांगडा हाजीर आशिल्ले. विकास करतना तो येवजणबद्ध आसूंक जाय आनी येवजण ही फुडले उण्यांत उणे 25 वर्सां खातीर आसूंक जाय. ते दिकेन आमचें काम चल्लां. ते खातीर उदक, रस्ते, वीज हांचो समतोल विकास जावप गरजेचें. साळगांवचो प्रस्न सोडोवचे खातीर 800 क्युबीक मिटरांची जमनींतली टाकी करतले आनी गरज पडल्यार आनीक 600 क्युबीक मिटरांची वयली टाकी उबारतले अशें मंत्री ढवळीकार हांणी सांगलें. हें कवर आमी जर 20-25 वर्सांचें कवर करतले आसत जाल्यार तुमचे रोड, तुमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलॉपमेंट म्हणजे वॉटर, इवन इलेक्ट्रिसिटी हें सगळें डेवलॉप करपाक जाय. जो प्रोजेक्ट आमचो ना इमिजिएटली आय वील टेक 850 क्युबीक मिटर ग्रावंड लेवल रिजर्वर एन्ड इफ रिक्वायर्ड आय एम रेडी टू हॅव अनदर 650 क्युबीक मिटर ओवर एन्ड रिजर्वर सो दॅट द टाउन पीपल टाउन पीपल फ्युचर जनरेशन या After 25 years. Yes. Let us plan exactly. for minimum 25 years. And that's, the way, that's the way how you that do is, the infrastructure. That is what is required. For the future. साळगांव मतदारसंघातल्या ज्या वाठारांनी उदकाची समस्या आसा ती सोडोवपाचो यत्न आसाच. ते भायर हांगा सिवरेजीची समस्या आसा. जमीन खडकाळ आशिल्ल्यान ती उदक सोकून घेना. ते खातीर भौशीक बांदकाम मंत्र्यांनी सिवरेज पायपलायन घालपा खातीरूय मान्यताय दिल्या अशें थळावे आमदार आनी घर निर्माण मंत्री जयेश साळगांवकार हांणी सांगलें. बिसायड्स वॉटर पायपलायन आमकां हांगासर हार्ड रॉक आसल्या कारणान सिवरेज जिरना. सोकपीट्स आसात द सोकपीट्स आर नॉट फंक्शनींग. सर हॅज बीन कायंड इनफ इवन टू डू एस्टिमेट ऑफ सिवरेज पायपलायन रायट फ्रॉम गौतम रायट फ्रॉम PDA कॉलनी टील गौतम. जशें आमी पयलीं प्रॉमीस केलें आसा सरान म्हाका ते ग्रांट केल्लें आसा आनी इट इज जस्ट मॅटर ऑफ फ्यू मो अप्रुवल्स and that line also will be there, we'll inaugurate that line also. Ata hi ji pipeline asa hi majorly problem solve kartli hangasallo, pan long term jase ami mhanta amka already 20 MLD is a project hangasar asa. So we have to provide land for that 20 MLD. maje Saligaon panchayati kade tya baddal ulap chalu asa ani Saligaon panchayat if gives us a plot of more than 6,000 to 7,000 square meters. आमी वॉटर ट्रिटमेंट जे आमचे WRD चे जे पायपलायन येयले आसा रॉ वॉटर येयले आसा दॅट रॉ वॉटर वील बी ट्रिटेड एट अ पॉयंट इन सालिगांव एन्ड आय बिलीव वीथ आफ्टर दॅट वॉटर इश्यू ऑफ सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी वील बी सॉल्व्ह. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशें.